श्रीकांत गावडे आणि हांव पिसुल्लेच्यान आसा, सत्तरी तालुका, श्री शांतादुर्गा सेल्फ हेल्प ग्रुप. आणि आमचो पिसुल्ले हितूर विलेज ऑर्गनायझेशन ग्रुप आसा, तेजें नांव आसा सिंदूर विवो. आणि सत्तरीचे एसएजी मेळोन आमचो सह्याद्री MCLF म्हणून आसा. ग्रामीण हे सरकारान पयल्या फावट जे तुमकां हें केला, तो तुमच्यानी हांगा स्टॉल घातला, हय, तुमकां हेल्प कितें जालें? आमकां आमची जी आमी पारंपारीक गांवांनूच करताले ते हांगा सगळ्या म्हणजे पणजे एरिये सारकें सिटी एरियेन आमकां ते सगळ्यांक दाखोवंक मेळ्ळो, टेस्ट करपाक. किती किती व्हेरायटी आमच्या हितूर आमी व्हेज आमकां दिल्ले, खतखतें केलां, मिक्स भाजी केल्या चणे आनी बटाट्याची. मागीर दोणे जे आसता पणसाच्या हेचे पासून तितून मागीर तांदळाचे आनी गोड मिक्स करून करता. मुटली आसा, भरलेली तोरां आसा, कोकम पन्ना आसा आणि मिक्स लाडू आसा, तुगीचे पोळे, भजी आसा, भाजलेल्यो काजू आसा आणि ओटाची सोलां आसा. किती रिस्पॉन्स कसो आसा? रिस्पॉन्स खूब बरो आसा. म्हणजे जे लोकल आमचे कितें करतात तेका सहजा भायर खावपाक मेळना, सो हेका खूब बरो रिस्पॉन्स आसा. चड कितें डिमांड आहा? कितें डिमांड? डिमांड म्हणजे भरलेली तोरां आसा आनी दोणे केल्या आनी खतखतें एका आनी तुगीचे पोळे एका चड डिमांड आसा. म्हणजे मुद्दामूच की आमी एवरी टायम प्रमोट करतात दुसऱ्या खातीर, पूण हे फावट आमी हांगासर इनवॉल्वमेंट जाल्ली आसा. आनी हो जो ग्रामीण फूड फेस्टिवल आसा तो एक्चुअली कसो जाला, खुबश्यो गजाली लुप्त जाल्ल्यो आसा ज्यो आमच्या आदी पासून ज्यो आसा पळय त्यो. आनी हे जस्ट आतां आमच्या जी नवीन भुरगीं, नवीन पिढी आतां जी उबारता आनी ती जास्त अशी फास्ट फुडाक आनी पिझ्झा आनी हेका तेका वयता पळय, तेंच्यांनी परत हांगा खंय तरी हे आमचे जे आयटम्स आसा ते टेस्ट करचे, ट्राय करचे आनी हेका परत तेंच्यांनी डिमांड करचो. आनी तो जर डिमांड बऱ्यापैकी येयलो जाल्यारच आमकां फुडें आनी हेच्या खातीर एक परत चान्स मेळटलो, एक प्लॅटफॉर्म मेळटले आमचे जे गोवन आसा ते. आनी ह्या स्टॉलाचें आमचें नांव आसा नुस्तें फिस्टेक. एक्चुअली हो पोर्चुगीज वर्ड आसा नुस्तें फिस्टेक. सो तेका लागून आमी जे सगळे जर आमचे गोवन म्हणटा जाल्यार हे बी नांवूय आमकां त्या पद्दतीन आमकां सोदून आमकां ते बरें ते आमकां हे करपाक जाय. सो एक्चुअली आमचे जे आसा ते आमी जस्ट फक्त फीश फ्राय, टायप्स ऑफ फीश जितले नुस्तें आमच्या मार्केटात मेळटा ते सगळे आमी फ्राय करून आमी जस्ट नुस्त्याचेर फोकस केल्लो आसा आनी कांयच ना. आनी जस्ट त्याच्या वांगडा कितें रिस्पॉन्स, कसो रिस्पॉन्स लोक? रिस्पॉन्स एक्चुअली आतां 6 उपरांत इनॉग्रेशन आसा, पूण आमी सकाळच्यान हांगा आसा त्या हिशोबान पळोवंक गेले जाल्यार खुबशे आमचे कडेन गिरायक येयल्ले आसा आनी आमी म्हाका दिसता ओपनिंग आमी सकाळीच केल्ली आसा. सो बरें दिसता आनी पब्लीक पळोवनूय खूब बरें दिसता. खूब लोकांनी एंटर केल्ले आसा. आमी एडवर्टायज खूब बऱ्यापैकी केल्ली आसा, स्टेटस अशें माउथ पब्लीक अशें तशेंच करून आमी खूब जाणांका त्याच्या बद्दल इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा. इवन दो आमकां तरी सगळें फ्री ऑफ कॉस्ट मेळ्ळा. एक स्टॉल ह्या सिटीन इतल्या ह्या एकदम कॅपिटल ऑफ क्वीन ऑफ सिटी म्हणटा ती गोंयची म्हणटा ती पणजे शहरान सारकें आमकां जर एक फ्री ऑफ कॉस्ट DRDA थ्रू जावं आमचो CM सरा थ्रू म्हणटा तशें एनीवेज, पूण जे आमच्या वयल्या हायर ऑथॉरिटी कडल्यान जर आमकां ह्या सिटीन आमकां जर एक स्टॉल हेजे सुद्दां खूब जाले जोडटले मनशाक, हे स्टॉल आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटा. परत आमकां रावपाक फ्री ऑफ कॉस्ट आसा, लायट जे कितें आमकां हांगासर कितें रिक्वायरमेंट आसा सगळें फ्री ऑफ कॉस्ट मेळिल्लें आसा. आनी तेका लागून आमी जाता तितली मिनिमम प्रायस जी आमची गांव वाठारांत आमी जी प्रायस दवरता पळय ती सुद्दां आमी हांगासर प्रायस दवरून जर आमी हांगा मार्केट कॅप्चर करपाक गेली न्हू जाल्यार आमी बऱ्यापैकी हांगा 3 दिसांक आमी जाय तशी जोडूं शकता. गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशनाच्या अंडर आमी पयलींच्यान म्हणजे एज अ फील्ड वर्क म्हणून आमी पयलींच्यान काम करता. एज अ ब्लॉक कॉर्डिनेटर प्रत्येक ब्लॉकात आमची 13 ब्लॉकांतले आमी सगळी ब्लॉक कॉर्डिनेटर, इंटरनल मेंटर म्हणून आमी काम करता. ह्या वर्सा आमी चिंतलें की आमी पासून एक आमी कशी इनिशिएटीव आमी जे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे बायलांक सांगता तेच आमी पासून ग्रुपांतल्यान आमी करूया. एक म्हणजे ग्रामीण फूड फेस्टिवल जो दिला तो तातूंत आमी भाग घेवन आमी बाकीच्यान पासून म्हणजे अशें तुमी फुडार करूंक शकता हें आमी सांगपा खातीर हो भाग घेतलेलो आसा. तशें आमकां रिस्पॉन्स चड मेळ्ळोच आसा सकाळच्यान. आनी तशेंच आमची जी ऑफिसर्स बी आसा तांच्यांनी पासून आमकां हें केलें, पण हो आमकां मेन DRDA प्लॅन तो गोवा स्टेट रुरल तांकां आमी खूब थँक्स म्हणटा, कारण तांच्यांनी खूब आमचे खातीर इनिशिएटीव घेतलेली आसा आनी आमी हे लायव्हलीहूड करपा खातीर बाकीच्या खातीर एंटरप्रेन करपाक आमी हेल्प करतली. ह्या खातीर आमी हो प्रमोट केला. ओके, थँक्यू.
माझें नांव शर्मिला पिल्लय हांव नेत्रावळी साळगे आनी आमकां हांगा स्टॉल दिल्ल्यान एक कितें फायदो जालो म्हणजे गांवांतले आमकां हांगा हाडपा मेळ्ळे आनी सेल करपा मेळ्ळें हो एक चान्स RDAचे थँक्यू तेजे खातीर आनी दुसरें हे कोणाक खबर ना न्ही रानांतल्यो रानभाज्यो बीन तेका लागून तो एक आमकां बेनिफीट म्हणजे लोकांक दाखोवपा मेळ्ळें हे अशें अशें आसा हे खावपाचें आसा आनी बरें आसा ओके सो कितें कितें दवरला तुमी सध्या आतां रानांत पातोळ्यो आसा हळदी पानाच्यो दुसरे कायऱ्यो आसा ते दाखोवता आतां ते पळय हेज्यो त्यो कायऱ्यो पळय केला तांदळाचें पीठ आनी सोय गोड अशें घालून आनी मागीर तेतूंत घालप ते कशें आसा ते मागीर हे अशेंच खावपाचें काय अशेंच खावपाचें हे पळय ते हे केले नंतर अशें जाता ते भाजून बी आतां मागीर हितून घालपाचें आनी हेतून तांदळाच्या पिठां घालून मागीर ते मिक्स करून गोड बी घालून आणि सोय हे खंय घालून गावता हे ते रानांत हय रानांत अजून राना ना आतां ते न्हू पडल्यो हय आनी त्यो सुक्यो पूण तेतूंत जिते बी नासता पूण प्रोसेस असो आसता करपाचो लोक खावपाक येता हय हय म्हणजे चडशे लोकांक हे खबरच ना हे खाता म्हणून हय कितें बेनिफिट्स आसा तेका कितें हो तेजे म्हणजे सारखे म्हाका औषधी गुणधर्म म्हणटा तशें म्हाका खबर ना पूण आमगेले थंय ते सगळे लोक नेत्रावळी खाता हय. ओके आणि कितें डिफरंट आणि कितें आहा? आणि हो चिरको ते म्हणतो सगळें मेळटा न्हू नेत्रावळी मेळटा माडी आसा आनी म्हाजो खरवसूय आसा पूण तो हांवें आतां रेडी ना आणि कितें रिस्पॉन्स कसो आहा लोकांचो लोक येतात आतांच सुरवात जाल्या तरी सुद्दां बरो आसा हय आणि हांगासर आमी जमल्या हांगासर आमचो प्रोग्राम सर CM सरान आमकां दिला ऑपॉर्च्युनिटी हांगासर आमचे जे आमी कितें ट्रेडिशनली करता ते सगळे आमकां हांगासर हाडून सेल करपाचे लोकांक पर्यंत पावोवपाची आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या सो हांगासर आमी हाडला आसा आमचे फेणी कॅशू फेणी आनी मसाला फेणी सो आमी हांगासर ते लोकांक पर्यंत पावोवपाची हे करता सरान आमकां इतली बरी ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या आनी आमी तांकां थँक्यू म्हणटा हो प्रोग्राम केलो म्हणून बिकॉज हांगासर खुबश्या बायलांक आमकां हें मेळ्ळा की आमी हांगा येवन आमचे सगळे लोकां पर्यंत पावोवपाचे भायर पावोवपाचे सो हे आमचे आमी ट्रेडिशनल वेन सगळें केल्लेलें आसा आनी आमी थँक्यू म्हणटा ही गोवन मॅन्युफॅक्चरींग ना हय मॅन्युफॅक्चर खंय करता तुमी मॅन्युफॅक्चर हे आमचे घरचे सो आमी घरा मॅन्युफॅक्चर करता आमी लायसन्स घेतला हेचो सो आमी ते लेबल करून भायर विकता आणि कितें रिस्पॉन्स जाता कोण फेणी घेवपाक कोण येता अशें ओके रिस्पॉन्स म्हणल्यार आमकां बरोसो रिस्पॉन्स मेळटा जेन्ना आमी अशे प्रोग्राम करता तेन्ना आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळटा बिकॉज जो पर्यंत आमी लोकली विकता तो पर्यंत आमचे लोकली पावता ते गांवांनी पावता बट जेन्ना आमी अशे प्रोग्राम्स थ्रू विकता तेन्ना आमकां बरें प्रॉफीट मेळटा बरो तो सेल जाता बिकॉज आमकां आवट ऑफ द स्टेट विकपाक मेळटा इवन ट्युरिस्ट्स येता आमच्या कडेन सो तांकां इफ जशें हें जाता की तांकां जर फ्लायटान व्हरपाक मेळटा तेंचे जितले लिमीट आसता तितले तरी ते व्हरपाक शकता सो या तो एक रिस्पॉन्स बरो आसा पण म्हाका एक सांग फॉरेन लिकर जेन्ना गोव्यान इतले इन रिजनेबल रेट तो लोक येतात घेवपाक मिन्स फेणी बिनी सॉरी फॉरेन लिकर्स आहा ते द रेट्स आर व्हेरी लेस एज कम्पेअर्ड टू द दिस भायल्या सो पीपल अप्रोच फेणी Yeah, they do because the rates for them is very low here. But we have to sell as per our convenience, no? So for Goan people, it is like very convenient rate. So for them also we sell in the same rates because we can't increase the rate for them also, no? Because what we can afford or what is convenient to us, we will sell. So we don't change the rates. We sell in the same price. ओके ती मसाला फेणी कसली ती Sorry, we can't reveal the masala. आणि आमचे खरपाली आमचे घर गांव आमचो खरपाली आणि आमी खाजेचे दुकान करता पयलीं म्हाजो माव करतालो आतां हांवें स्टार्ट केला ही सुकी गाडी विदाउट गॉड आणि हो मक्याचो शो आतांच आमी हांगासर केला ही काजू कतली आणि हे गोडाचे खाजे म्हणजे हांगासरूच आमी केला फाटल्यान तुमी गेला हय फाटल्यान केला आणि आतां जिलेबी काडटा ओके सो कितले वरायटीज दवरता सध्या तुमी आतां आमी
4-5 व्हरायटी 4-5 व्हरायटी. कितें मदत जाल्या तुमकां गव्हर्मेंटान हांगा स्टॉल घालून तुमकां दिला म्हणून? म्हणजे हे आमकां घालून फ्री दिला, तेचे आमकां चार्जीस दिवपाचे ना. आणि एक मार्केटिंग जाता न्हू, ही एडवर्टाइजमेंट कशी जाता प्रोडक्ट. त्या रेट किती कमी जास्त किती आहा तुमचे? रेट्स आमी 100 रुपीज पर पाव किलो लायला. ह्या एरियेन मातशी चड आसता, पूण आमी रेग्युलर कशी लायला. आणि किती रिस्पॉन्स किती लोक येतात? म्हणजे आतांच येवपाक लागला लोक. म्हणजे इतलो टायम नासलो, पूण आमी आतांच काडला न्हू, आतांच येवपाक लागला. ओके. तुम्ही पळयतात GNH.